गोंयांत काणयो तश्यो खूब आसात. एक जल्म पावपाना ह्या पासयांक गोंयच्या देवळांच्यो, लोकांच्यो आनी पयलीं सावन एका मनशा कडल्यान दुसऱ्या मनशा कडेन पाविल्ल्यो ह्यो काणयो. आयची काणी एक सुंदर संबंदाची, देवाचो आनी एका मनशाचो संबंद. फाटल्या 475 म्हणजे 475 वर्सां सावन आशिल्लो हो संबंद. नार्वेचो देव सप्तकोटेश्वर आनी समाधिस्थ आशिल्ल्या श्री नारायणराव सुर्याराव हांच्या मदलो हो संबंद. आमी आयिल्ले आसा नार्वे आयिल्ले आसा सप्तकोटेश्वर देवळांत. आतां सप्तकोटेश्वर देवळाची इतिहास आसा हो सगळ्यांक खबर आसा, तो परत सांगपाची गरज ना. हांगा पासय कित्याक करूंक आयिल्ले आसा, तुमी म्हणटले की ऑलरेडी आमकां खुबश्यो गजाली खबर आसा त्यो परत कित्याक सांगता. पूण आमी आतां त्यो गजाली सांगपाक आयिल्ले आसा ज्यो खुबश्या लोकांक खबर ना. आयचो दीस तो खास असो दीस की ज्या दिसा सप्तकोटेश्वराच्या देवळांत हांगा लिंग स्थापन केलें. आनी हो खास कित्याक हें जाणून घेवपा खातीर आमी खास आपयल्ले आसा संजीव सरदेसाय, जे देवळाचे तुमी कितें म्हणचें पडलें माजन ह्या देवळाचे, आनी हरशीं म्हणून इतिहासा बद्दल आनी गोंयच्या इतिहासाचे माजन तेच. म्हाका दिसता हेजे बद्दल तुमी खुबशे प्रोग्रामूय केले आसतले. ओके, सो पयलीं देवळा बद्दल आतां रिनोवेट केल्या उपरांत आनी आतां शिवाजीचो रेफरन्सूय येता, रिनोवेटूय केले. सो सद्या ते फेसेट्स सोडून आनी खंयचे फेसेट्स आसा? ओके, एक असो मुद्दो लोकांच्या फुडें एक मनान बशिल्लो आसा की हें देवूळ शिवाजीन बांदलें म्हणून. ना, शिवाजीन बांदूंक ना, ताजी पुनर्बांदणी ताणें केली. पुनर्बांदणी करपाक जाल्यार पयलीं बांदलें कोणें? तर हाका एक इल्लीशी हिस्ट्री आसा. आनी सगळ्यांक खबर आसा की हें देवूळ पयलीं दिवाडे नारवा म्हणटा त्या वॉर्डान आशिल्लें. मागीर तें पयलीं किलजीच्या फोर्सिसांनी मोडलें आनी मागीर तें पुर्तुगेजांनी येवन सामकेंच मोडून उडयलें आनी मोडलें आनी लिंग काडून ताका बांदाक घालें. तें लोकांक तितलें बरें दिसलें ना, कारण लोक चलून वता म्हणून. आनी तें लिंग तांणी एका जाग्याचेर, म्हणजे आज ज्या जाग्याचेर नार्वे आनी दिवाडे ह्या जाग्याचेर जी फेरी आसा थंय एक बांय आसा कुशीक. त्या बांयच्या कुशीक व्हरून तांणी लिपयलें. तर आमचो एक पुर्वज जाचें नांव नारायणराव सुर्याराव. आतां तुमी म्हणटले हो सुर्याराव कित्याक, सरदेसाय कित्याक न्ही? तर नारायणराव सुर्याराव हो आमचो पुर्वज. आनी तो ह्या गांव जे आशिल्ले म्हणजे आमोणे, नार्वे, भटकराम, सावयवेरें ह्या हाजो तो सरदेसाय आशिल्लो. ही वॉज द चीफ ऑफ द देसायज. देसाय, सरदेसाय, न्यायाधीश, सरन्यायाधीश तशें ही वॉज द हेड. सो तें आमी मागीर एक सरनेम आमकां घेतलें. तर त्या मनशाक, आनी तो एक सिद्ध पुरुश आशिल्लो, त्या मनशाक रातची सपनां पडूंक लागली. एक खाडयो मनीस आपणाक सांगता की आपणाचें सगळें रेब्यान आसा, पूण आपणाक व्हर हांगाचो आनी आपणाक व्हरान तूं स्थापन कर. तर ताका तें पयलीं कळ्ळें ना. आनी ताणें खूब जाणांक विचारलें. तर हांगाचे थोडे जाणटे आशिल्ले, ताणें ताका कितें सांगलें की आमकां खबर आसा म्हणून की कदंबांचें एक देवूळ म्हादेवाचें दिवाडे आशिल्लें आनी तें मोडून जें लिंग आसा तें एका बांय कडेन हाडून थंय खंय तरी लिपयलां. पॉसिबली ते वयर सगळी माती रेबो जाला म्हणून ते या अशें काय म्हणून. तर ताणें एक 10-15-20 हट्टे कट्टे लोकांक रातचे आमच्या कॅनोज म्हणजे व्हड्यांनी घेवन तांणी हेवटेनसून त्या सायडीक गेले रातचे दिवाडे. आनी दिवाडे लोकांक चडशें खबर ना की दिवाडे एक फोर्ट आशिल्लो, फोर्ट ऑफ नारवा म्हणटात. आज फक्त ताजी वणतूच उरलेली आसा आनी एक बलगांव कसो उरलेलो आसा. तर तो कित्याक आशिल्लो की हेवटेनसून कोणी एटॅक करीत जाल्यार तांकां स्टॉप करपाक. आनी ही बांय ताजे कुशीकूच आशिल्ली. आज जेन्ना आमी पळय फेरीन वेता, दाव्यान सकयल देंवता, तेन्ना मातशें फुडें जर वचत जाल्यार आमकां ती बांय मेळटा. तर हे थंय रातचे गेले आनी थंयसून ती बांय कडसून तें काडलें आनी ते घेवन येताले. म्हण पुर्तुगेजांक मातसो कितें तरी डावट मारलो आनी तांणी फाराफारी सुरू केल्यो. तर फाराफारीन ताजो जो भाव आशिल्लो म्हणजे ह्या नारायणरावाचो भाव,
ताका गुळी लागली आनी तो मेलो अशें आमकां मेळटा रेकॉर्ड. आतां आयले ते हांगा, पूण लिंग ते हांगा घेवन आयले ना. हां जे लिंग आशिल्लें ते नारवे ते हाडून नारवे हाडले ना. ते घेवन ते लाटंबारशा म्हणटा ते गेले जस्ट बिफोर आमच्या बिचोलीसून फुडें गेलो की दोडा मार्गाच्या आयल्यान लाटंबारशा म्हणटा आनी थंय तांणी तें दवरलें. मागीर एक 2 वर्सांनी, आतां हें केन्ना घडलें 1547, एक्झॅक्टली 400 years बिफोर इंडिया गॉट इंडिपेंडंट. ऑन द सेम डे नॉट ऑन द सेम डे, कारण तें जाता आमचें इट हॅपन्स ऑन 15th ऑगस्ट हय. आनी आज आमी आसा नोव्हेंबरान. कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा आज हांगा आसा. बट इट डिडंट हॅपन ऑन दॅट डे. एंड अशें म्हणा पळय वील नॉट, बट 400 वर्सां 1547 1947. तर 2 वर्सां मागीर म्हणजे 1549 तांकां अशें दिसलें की आमी लागीं येवया हांगा, कारण हांगा संगम लागीं आसा ज्या जाग्याचेर राजपुतांची जात्रा, आनी हांगा आमी स्थापन करया म्हूण तांणी तो हांगा घेवन आयलो. आतां ह्या गांवचें नांव नार्वे न्ही, हां ओरिजिनल ह्या गांवचें नांव हिंदळें. हिंदळे. हां हिंदळें. आनी अजुनूय बी तुमी जर सकयल वचत जाल्यार ह्या देवळांचें थंय हिंदळें म्हणून बरयल्लें आसता. तर हें नार्वें कशें जालें, तर लिंग जें हाडलें हें दिवाडेच्या नारोवा ह्या वॉर्डानसून हांगा हाडलें. त्या खातीर ताका तेवटेन नारोवा म्हणटात, NAROA, आनी हांगा म्हणटात नार्वें, NARVE. सो आमची 2 नार्वें आसा, एक दिवाडे नारवा आनी एक आसा बिचोलेच्या नारवा. हां एक्झॅक्टली ऑपोजीट वन एनदर. ओके, तें हाडलें ताणें. आतां हांगा हाडून तेन्ना कितें रातची हांगा लायटी बिटी ना. तुमी भितर येवन दाखया आनी हें करुया. हय या पयलीं म्हणजे लोकांक उत्सुकता आसतली ते लिंग पळोवपाक. ते एलावड आसा भितर शूट या करपाक? तो वयरसून शूट करता. वयल्यान शूट करचें पडटलें. ओके. म्हटल्यार भितरच येवन सारकें दाखयलें लोकांक कळपाकूय बरें पडटलें. तर आतां हांगा तुमी हांगा एक पळयतले की ही एक मंडप आसा हांगा, एंट्रन्स फॉयर म्हणटा तसो मेन भितर जालो अंतराळ. तर हांगा ह्या हातून एक वेरी इम्पॉर्टंट फॅसेट आसा आनी ती म्हणजे दाराच्या वयर एक काळी पाटी आसा. हां आतां ही पाटी कितें, तर ही राजाज्ञा, ताजेर ते सकयल बरयल्लें आसा. रायट डावन आमकां वाचूंक मेळटा शिवराजाज्ञा म्हणून सेकेंड लास्ट लायनीचेर थंय. हां, तर हो शिवराजाज्ञा म्हणून ही कितें, वॉट इज द मिनींग ऑफ दीस. तर नोव्हेंबर 1667 19 नोव्हेंबर 1667 शिवाजी गोंयान आयलो, म्हणजे भटग्रामान आयलो, बिचोलेन आयलो, की कुडाळचे जे 2 देसाय ताजे टॅक्सीस कलेक्ट करताले ताणें ताका डिफ्रॉड केल्लो. हां मग तांकां धरपा खातीर म्हणून तो हांगा आयलो. हांगा आयलो ते हे दोगूय पळ्ळे आनी बार्देजान गेले. म्हणून शिवाजीन हांगा तळ ठोकलो एट, म्हणजे ही कॅम्प्ड इन बिचोली. आनी देन ऑन 20th ही एटॅक्ट बार्देज. त्या दिसांनी ताका कोणें तरी सांगलें की हांगा एक म्हादेवाचें लिंग आसा आनी इट इज व्हेरी पावरफूल, आनी तो शिवभक्त. म्हणून तो हांगा आयलो. हांगा येना फुडें जर तो पळयता जाल्यार एका गुहेन हें लिंग दवरलेलें आसा आनी ताका एक ल्हानशें देवूळ विथ कोकोनट लिव्स ताणें भितर. म्हणून ताणें कितें केलें, आपणाची जोती काडली आनी बँड जावन तो भितर वतालो. भितर वता आसतना ते किसर आसता पळय, जे कोकोनट लिफाचे, म्हणजे आमचे नाल्लाचे आमचे ती चुडत, ते ताका लागले आनी ताजो पडलो मुकूट. म्हणून तो परतो आयलो आनी ताणें तो परतो बांदूंक लागलो. परतो वता आसतना परतो पडलो. म्हणून तेन्ना ताका भट पळय थंय आशिल्लो, ताणें ताका सांगलें देव तुका सांगता म्हणून की आपणाक देवूळ बांदून दी आनी मागीर यो म्हणून. आनी त्या दिसा ताणें ऑर्डर दिली की हें जें पळय ल्हानशें देवूळ पयलीं बांदिल्लें नारायणरावान तें मेन बांदचें म्हणून. आतां तुमी जर सिंधुदुर्गाचेर गेले, सिंधुदुर्गा थंय एक शिवाजीचें देवूळ आसा फॉर शिवाजी. तें जर पळयत आनी हाका पळयत न्ही, तें मिनी आनी हें मॅक्झी जाता. डिझायन इज ऑलमोस्ट सिमिलर. ओके, किल्ल्याचेर आसा ते, किल्ल्यान भितर आसा ते. ओके, ही राजाज्ञा विच वॉज गिवन बाय श्री सप्तकोटेश्वर श्री. हय, ते कितें कितें बरयल्लें आसा तें. पूण शके दिला कार्तिक कार्तिक पंचमी शिवराजाज्ञा. शिवराजाज्ञा म्हणजे दॅट इज द
ऑर्डर ऑफ शिवाजी. सो तेन्ना ते बरयल्लें. हय तेन्ना दॅट इज वाय इट हॅज बीन पुट अप ते आतां तेन्नाच बरयल्लें काय ते देवूळ जातकच मागीर बरयलां ते खबर. दॅट इज डिफरंट. ओके. आज ही पालखी तयार करता ती पालखी ही पालखी जी तयार करता ताका आज म्हत्व आसा. हां. म्हत्व कित्याक आसा तर जेन्ना आमचो तो नारायणराव सुर्याराव म्हणटा तो ताणें लिंग हाडलें आनी हांगा स्थापन केलें. हें आज तुमकां पळय दिसता न्ही हां. तें सप्तकोटेश्वराचें लिंग भितर. हां. आनी ही भायल्यान दिसता ती सगळी केव फातराची. तर ती आज कार्तिक शुद्ध दशमी म्हणजे कार्तिक म्हयन्याच्या शुद्ध म्हणजे ब्रायट विकान ब्रायट फोर्टनायटान 10व्या दिसा ताणें ती हांगा हाडून आतां जस्ट सी एक केन्नाय जर म्हाका यू नो लायक रायट नाव आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू युअर गोवा न्यूज यू नो फॉर कमींग हियर एंड डुईंग दीस पर्टिक्युलर थिंग. आय शूड बी ग्रेटफूल टू यू. केन्नाय मेळ्ळो म्हणटा तुका विश करून सेम थिंग इज वॉट गॉड इज डुईंग. आय एम पुटींग इट इन अ लिटल लायटर वे. कारण आज ज्या दिसा ताका हांगा हाडून स्थापन केलो आनी हांगा ताका सेफ केलो फ्रॉम बींग यू नो डिफायड त्या हाका लागून देवाची उत्सव मुर्ती हांगासून ह्या पालखेन बसून ताज्या समाधी कडेन वता. थंय वता, थंय ल्हानशी पुजा जाता, रावता आनी मागीर परती येता. खुबशीं कमी उदाहरणां आसा देव व्हेरी फ्यू मनशाक मेळपाक वता. व्हेरी फ्यू. आनी अशेंच समाधी कडेन वचून ताका यू नो ताका इट इज लायक ग्रेटफुलनस की आपणाक हाडलो तुवें आनी यू हॅव डन दीस. तशें जर पळोवंक वचत न्ही दीस इज समथींग व्हेरी रेर इन रिलेशनशीप फॉर्म. बट ह्या देवळाचें आनी एक म्हत्व आसा ताजेर आमी मातशें आनी स्टडी करता. तर तुमी जर ही पळयली न्ही भितर दार भितर वता ती पॅसेज जर पळयली जाल्यार ती पॅसेज स्ट्रेट ना. हां. ती पॅसेज हांगा फुडें उंच आसा आनी मागीर ती सकयल वता. स्लोप ताका एक रिजन आसा. ताका एक रिजन आसा आनी दॅट आय हॅव पर्सनली केप्ट माय कॅमेरा एंड टेकन द एंगल सारकें आसा. तर थंयसून तुमी जर वयर पळयत जाल्यार थंय एक बुराक आसा. हां. तो बुराक आतां बारीक केल्लो आसा कारण भितरसून पिजन्स येताले. हां. पारवे येताले. तो जर मोठो आस करीत न्ही जाल्यार थंयसून सुर्याचें किरण सारकें देवाच्या पांया कडेन पडटा. सकाळीं. सो हें बांदता आसतना जस्ट सी कितें तांची एक्सपर्टीज आसतली ती त्या टायमाचेर की तें एंगल घेवन तांणी तो बांदून दवरलेलो. फाटल्यान पळोवपाक. आतां आतां आनी एक आसा फाटल्यान याच आमी पूण शिवाच्या देवळान महादेवाच्या देवळान एक देर इज वन स्पेशालिटी. महादेवाच्या देवळान फूल सर्कम्युलेटेड प्रदक्षिणा काडिना. हां. कित्याक तर ताका जे अभिशेक घालता आनी तो अभिशेकाचें उदक पोंदसून वेता ताजेर आमी पांय ओपून वचना. हां. त्या खातीर कितें करतात आमी आतां हांगासून वेतले सारके थंय पासून वेतले परते येतले आनी हेवटेन वेतले टू कंप्लीट वन प्रदक्षिणा. आनी दीस इज समथींग दॅट 90% ऑफ द पीपल मे नॉट नो. जेन्ना खंयच्या म्हादेवाच्या देवळान गेले आनी तुमकां थंय पिंड दिसता लिंगाची ज्या डायरेक्शनान तें उदक भायर पडटा दॅट इज नॉर्थ. ते सदांच नॉर्थाक नॉर्थ दिशेन. नॉर्थ दिशेक येता. म्हणजे केन्नाय जर तूं खंय जंगलान शेणलो नाल्यार वाटेर वेता आसतना तुका खंयचें डायरेक्शन तें खबर ना पूण तुका शिवाचें जर एक लिंग दिश्टी पडल्यान ताजी जर ती पिंडिका एका खंयच्या डायरेक्शनान वता दॅट इज इन द नॉर्थ. दीस इज यू गो टू एनी ऑफ द टेंपल एंड यू वील फायंड इट. ओके. आमी आतां फाटल्यान या. सो ही केव आशिल्ली. ही फूल केव. हें आतां हें दार पयलीं नाशिल्लें. हें दार हें नाशिल्लें. जेन्ना आतां आर्कायव्सान आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान जेन्ना पळय ते रेनोवेट करूंक लागले तेन्ना तांकां हांगा एक दार मेळ्ळें.
हांगा एक दार मेळ्ळें हां आनी तांकां आनी एक कितें मेळ्ळें वीच इज व्हेरी व्हेरी इंट्रस्टींग. ही जी तुमकां ही फातर दिसता हांगा हां ही ओरिजिनल केव हां जी फातराची जे आमी पळय आमी फातर घर बांदपाक फातर यूज करता ती केव ती फूल आसा आनी ताचो डिझायन हो पळय हांगा दिल्लो आसा हो ब्रावन कलरचो आसा तो. ओके ही फूल म्हणजे हांगासून एक दार आशिल्लें तुमकां थंय एक ओपनिंग दिसता तें आनी हें एक दार आशिल्लें आतां ओपनिंग दोन आनी ह्या फूल डिझायनान एक हांगा ओपनिंग दिश्टी पडटा. हां आतां तें ओपनिंग वयर ही जी विंडो आसा हां इट इज रिलेटेड. आतां थंय पळयत जाल्यार न्ही एक व्हडलो रूम आसा विथ बेंचीस टू सीट. बेंचीस आसा ते हय म्हणजे सोंपें हां सोंपें म्हणजे हाजीच पिलर आसता ताका अशें भायर आतां हें कशें भायर सरलां तशें सोंपें आसा भायर. ते एक हें आसा हय. की आनी शिवाजी शिवाजीचें की शिवाजी लोक अशें म्हणटात की हांगा शिवाजी येवन लिपून रावतालो. म्हाका दिसना शिवाजी येवन बसतालो पूण हांगा कोण तरी लिपताले कारण ताका हांगासून वयर वचपाक सपनां आसा ही पळय आनी ही तांकां एक्सकवेट करता आसतना सापडली. आनी सारकी सपनां आसा एक हय सपनां प्लस ताका हें पळय हांगा दार आशिल्लें अशें दिसता कारण ताका यू कॅन सी अ कट इन दीस रॉक. ओके हें बंद करपाक मेळटालें. हय हें बंद करपाक मेळटा सो कोणाक कळनाशिल्लें वयर वयर कोण वचपाक रावला म्हणून. हय सो देवळाच्या वयरूच आसतालें ते. हय आनी येदोळ हांवें सांगलां तशी आमची प्रदक्षिणां काडटा आसतना यू कॅन कम अप टू हियर हय आनी मागीर परतो वचून दुसऱ्या सायडीक हांगा सो अभिशेकाचें उदक हेवटेंतल्यान वता म्हणून तें एलावड करून एलावड ना हांगा. आनी देर इज अनदर थिंग ऑल्सो हांगा आयल्या म्हणून तुमकां सांगता तुमकां हांगा हो डिझायन दिश्टी पडटा वण्टीचेर हय रायट. आतां हो जो डिझायन आसा सगळ्या देवळांनी हो डिझायन दिश्टी पडटा पूण हो डिझायन करपाची टॅक्नीक न्ही दोन तरेच्यो आसा. हां ज्यो आमी देवळान करताले ताका आमी कावी आर्ट म्हणटा. हां आनी जी देवळां मोडलीं आनी मोडटकच मागीर पोर्तुगीजांक दिसलें की आमकांय जाय म्हणून तांणी देवळाचेर वयर केलें ताका आमी एस ग्राफिटो म्हणटा. सो दीस इज एस ग्राफिटो कारण कावी आर्ट म्हणटा न्ही ते जेन्ना चुनो लायलो वलो आसतालो ताजेरूच डिझायन कट करताले तातूंत भितर काव म्हणजे तांबडी माती ती भितर घालताले सुकूंक दिताले आनी मागीर पॉलिश मारताले म्हणजे तुका डिझायन दिसतालो पूण तुका हाताक लागनाशिल्लो आनी हांगा तुका हो हाताक लागता. आज आतां आमी तुमकां म्हाका दिसता रावले आतां सद्या सो चले ते रिच्युअल्स पळयात तुमचे कडेन उलयतना म्हाका दिसता सगळो इतिहास सो बायहार्ट करून दवरलेलो आसा. बायहार्ट न्ही तो न्ही इट इज अ पॅशन. तो हिस्ट्री म्हणटा ती न्ही शूड नॉट बी थॉट. हिस्ट्री शूड बी पॅशनेटली अंडरस्टूड. हें भितरसून येवंक जाय बोंबलेच्या देठांसून येवंक जाय. सारकें ओके तुमचे रिच्युअल्स चालू दवरा मागीर म्हाका दिसता सप्तकोटेश्वर देवळा सावन सुमार 200 मिटराचेर आसा दोन समाधी. एक श्री नारायणराव सुर्याराव हांची आनी दुसरी समाधी तांच्या भावाची. अशें म्हणटात जेन्ना देवाक दिवाडेच्यान हाडपा खातीर सगळे जाण गेल्ले तेन्ना पुर्तुगेजांनी नार्वे फोर्टा वयल्यान जे फायरींग केलें तातूंत तांच्या भावांक मरण आयलें आनी तांची समाधी हांगा आसा. दोगूय भावांची समाधी सुमार 10 ते 15 मिटराच्या अंतराचेर स्थायीक आसा.
तर आम्ही पळयली की देवाची पालखी एका मनशाच्या समाधीचेर येवन ताका देव बरें करूं म्हणून वता देव बरें करून देवान म्हणचें पडलें ओके ही तुमच्या पुर्वजांची समाधी हय आतां आमी जे पळय दोनूय पालख्यो आयल्यो सप्तकोटेश्वर जेन्ना येता ताका एकंपनी करता काळभैरव हां सो पयलीं जी पळय ताजे फुडें वता ती पालखी काळभैरवाची मागीर सप्तकोटेश्वर ती हांगा येता आनी हांगा ह्या पेडा कडेन बसता आनी ही जी समाधी आसा ती समाधी नारायणराव सुर्यरावाची नारायणराव सूर्य आतां एक तो क्वेश्चन विचारलो की ही आमच्या पुर्वजांची काय म्हणून ही आमची एका पुर्वजाची ज्याचे आमकां रेफरन्स मेळटा लिंग हाडलें दवरलें बी म्हणून आमी हांगा गोंयान फॉर द लास्ट 21 जनरेशन्स रेकॉर्डेड आसात हां आनी ताज्या पयलीं सुद्दां आशिल्ले पूण आमकां तो रेकॉर्ड मेळना सो आमी आमची जी वंशवेल केल्या फॅमिली ट्री हॅज स्टार्टेड विथ हिम एंड वी हॅव गॉट 21 जनरेशन्स सो रेकॉर्डेड हे 21 जनरेशना पयलींचे तुमचे वो 21 जनरेशनाचा पयलींचो हाच्या पयलीं आसा हाज्या पयलीं आसा पूण तांची जी पळय तांणी कितें कितें आपणाची शौर्य दाखयल्लें हय तें शौर्य वॉज नॉट रेकॉर्डेड प्रॉपरली हें आमकां मेळ्ळें कित्याक ताणें पुर्तुगीजां कडसून तें हाडलें पुर्तुगीज वर व्हेरी गूड एट डॉक्युमेंटींग सो थंय पळय मेळ्ळें आमकां न्ही तातूंत ताजे कडसून आमकां हें कळ्ळें सो दीस सो आतां पोर्तुगीज रिकॉर्डान तांकां कितें म्हणटले तांकां पोर्तुगीज रिकॉर्डान ताणें तांचें नांव कशें आसता दुसरेच भशेन भरता नारायणा सुर्या राव कोणें व्हेलें अशें म्हणटाले ते म्हणजे सरदेसाय ऑफ द अदर सायड सरदेसाय करून व्हेलें म्हणना ते ना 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 इट वॉज आय वूड यूज द वर्ड इफ इट इज करेक्ट वर्ड पिलफर्ड रातचे वचून ताणें हळू काडलें आनी घेवन कारण ते जर सगळ्यां हुजीर हाडिल्ले जाल्यार ताका मारतले आशिल्ले हां रातचे काळखान गेले थंय 2 बोटी घेवन आनी थंयचे ते हळू काडले आनी घेवन हेवटेन आयले सो वर्सान वर्स ही परंपरा चालू एवरी इयर कार्तिक शुद्ध दशमी म्हणजे ऑन द ब्रायट हाफ ऑफ द हिंदू कॅलेंडर मंथ ऑफ कार्तिक ऑन द 10th डे दशमी अशें लास्ट तुमकां विचारता आतां इतले वेळ आमी उलयले हे अशी एकूच परंपरा आसतली जंय देव मनशाच्या समाधीचेर वता काय आनी बी आसा आसूंक जाय कारण ही इट वील नॉट बी द ओनली वन पूण म्हाका जी खबर आसा तातूंत दीस इज द ओनली वन देव मनशाच्या समाधीचेर कारण एक अशें आसता की जें देवूळ मोडलेलें आसा थोड्या देवळांचेर मोडलेल्या जाग्यांचेर जे नवे स्थायीक जाल्ले देव आसता ते वचना आनी थोडे देव आसता ते आपणाच्या ओल्ड जाग्यांचेर वेतात हय वचून येता सो पॉसिबली हांगा तशी कितें तरी प्रथा आसतली एज अ ग्रॅटिट्यूड एज अ पार्ट ऑफ अ रिच्युअल आनी हाडटा आसतना न्ही जी ताजो भाव मेलो ताजी समाधी थंय सकयल आसा तो वतना पळयतले आमी आतां वेतना पळयतले ओके आमी हांगाच सोंपयता ते रिकॉर्ड दाखयतले आमी थँक्यू सो मच बरें कर तुमी वेळ दिलो म्हणून तुम्ही सगळ्यांनी पळयलें तुमी आयले आय एम एक्स्ट्रीमली हॅपी वीथ गोवा न्यूज हब फॉर दीस तुमची पासय म्हणटा ती आमच्या काळजान भितर वता एक्चुअली पासय इज जस्ट नॉट अ वॉक बट यू आर हेल्पिंग अस प्रिजर्व द हेरिटेज ऑफ गोवा थँक्यू सो मच थँक्यू देव बरें कर तर ही आशिल्ली पासय आनी आगळी वेगळी पासय जंय गोंयकारांक आपल्या रिती रिवाज आनी परंपरे विशीं जाण करून दिवपाक जाय आशिल्ली कारण खुबशे जाण सप्तकोटेश्वर देवळान आयले नारव्या पूण खुबशे जाण हांगा पावपाना ज्या मनशान हांगा ते लिंग हाडले आनी तेन्नाच्यान सुरू जाले ह्या देवळाची परंपरा खुबशे जाण म्हणटा सप्तकोटेश्वर म्हणजे श्री शिवाजी महाराजांची याद करता पूण ताज्या पयलींचो जो इतिहास आसा तोय जाणा जावन आमी घेवपाक जाय पासय ही सिरीज आमी हाडली जशें सर म्हटलें तशें लोकांच्या काळजान पावपा खातीरूच कारण जर गोंयच्यो ह्यो गजाली तुमकां खबर ना जाल्यार गोंयकार म्हणटा आसतना तुमी 4-5 फावटी चिंतचें पडटलें तुमी पळयतात गोवा न्यूज अप your favorite website and keep watching.